आयज आरजीचो जो प्रेसिडेंट आसलो मनोज पुरवाचो बर्थडे आणि तुम्ही सुद्धा आरजी खातीर वावुरलेले आसा, हेजेर कितें मत आहा तुमचें? आरजीचो प्रेसिडेंट प्लस फाउंडर मेंबर आणि प्लस तो आरजीचो सुप्रिमो आरजी तेणीच घडयल्ली मनोजान. आयज त्याचो बर्थडे. हांव ताका हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की ह्यान फुडें तेची आमकां गरज आसतली. तर देवा कडेन मागता की हांव ताका एक भरपूर एनर्जी आनी सुख शांतीचो आशिर्वाद त्याच्या कुटुंबाक मेवळ्या पुरो म्हणून आयज त्याच्या वाडदिवसा दिसा हांव प्रार्थना करता. आयज गणपतीचो दीस, श्री गणेशाचोय तेचेर भरपूर आशिर्वाद आसचो अशें मागता हांव. आयज तेणी भरपूरशा आंदोलनां केली. 2017 तेणी आंदोलनां खंय प्रोटेस्टांक वयताले, खुबशा प्रोटेस्टांक वचून तेणी तो एक तेचे सार्थक जाल्ले आहा. खुबशे प्रोजेक्ट तेणी बंद केल्ले आसा. 300 लोकांक घेवन हांव एकदां तेंच्या हेका गेल्लो, शिरोडा केदार म्हणटा पळय ते गांवांत, थंयसर तेणी आयटी येताली थंयसर 300 लोकांक घेवन तो गेल्लो. म्हापसासून बशी सोडलेले, आनी म्हाजे 3 बशी दिल्ल्यो ताका. जाल्यार तो एक प्रोजेक्ट तेणी बंद केलो. अशे खुबशे प्रोजेक्ट तेणी बंद केले आनी गोंया वांटोवपाक लागून ताका एग्रेशन आसलें. सो अजुनूय आसा. आतां तेंच्या भितर कितें जालां तें आमकांय सारकें खबर ना, पूण हांव देवा कडेन मागता आनी मनोजाकूय रिक्वेस्ट करता एक बर्थडेच्या दिसा तेणी ह्या गोंयकारांक लागून, एक गोंया वांटोवपाक लागून 27 जे इलेक्शन आहा त्या इलेक्शनाक तेणी परत येवचो. कित्याक हांवें ताका खुबश्या वेळा ताका नोटीस केला की ताका एक एनर्जी खंयसून तरी एक देवाची आसा अशी दिसता म्हाका. कशें जालें की आमच्या थंय एकदां देवळान येयल्लो, सिरसय सतीच्या ते फुटबॉलाचे ताका सिम्बॉल मेळनासलें. सो त्या सिम्बॉलाक लागून तो येयल्लो. भाई म्हणूंक लागलो आपल्याक सिम्बॉलाक लागून अडखळ येता, जायना, आपले सिम्बॉल मेळना फुटबॉलाचे. हांवें ताका सांगलें तूं खऱ्या मनान तर करताय सेवा लोकांची गोंय वांटोवपाक, जाल्यार तुका 3 दिसां भितर सिम्बॉल मेळटले. आनी हांवें तेचे गाराणें घातलेलें. प्लस ताका सांगलेलें तूं तर खऱ्यांनी तुज्या खऱ्या मनानसून तूं सारकेंच तर लोकांक लागून वावुरताय जाल्यार तुका देवी तुका आशिर्वादूय दितली. 3 दिसांनी ताका सिम्बॉल गावले, ते मेल येयली ताका सक्सेसफूल म्हणून. तशेंच ताका स्वप्नान तेच्या बायलेच्या देवी येयली आनी तुज्याक आपूण काम केलां, आपल्या कडेन एक अभिषेक कर म्हणून. मागीर तेणी एक दीस रावन थंय अभिषेक केला आनी तेणी म्हाका देवळान रावन खुबश्यो गजाली सांगल्यो की आपुणाक बी टीम म्हणटा, हें म्हणटा, तें म्हणटा. पूण म्हाका दिसलें की त्यो सगळ्यो अफवा म्हणून. आनी तशेंच काय तरी तेचे कडेन मिस्टेकी घडले आसतल्यो, ना न्हू, कित्याक येदे व्हडले गोंयांत तो येदो व्हडलो लिडर जालो, 10% वोट शेअर हाडली तेणी. सो काय तरी तेच्यो मिस्टेकी जाल्या, त्यो आमी गोंयकारांनी सजमोंक जाय खंय उलोवण्या कडेन काय एग्रेशनान. बट तेच्या मनान इज अ क्लीन. आतां बाकीच्यांचें कशें तें हांव सांगूंक शकना. एज पर हांव कनेक्शनान तेजे आसलो त्या प्रमाणे हांवें ताका नोटीस केला तो क्लीन आहा सारको 100%. आनी ताका देवाचो आशिर्वाद म्हाका दिसता ताका देवानूच धाडलेलो आमच्या गोंय राखपाक. आनी तेचो असलो मनीस आमच्या गोंय राखपाक जाय. आयज पासून हांगा थंय आंदोलनां जाता, एक्टिविस्टांचेर मार पडटा, तो कोण आनी कितें जाता, एक्टिविस्टांक टार्गेट करता, कोण मिडियाक टार्गेट करता, सरकार. सो आयज तो आसलो जाल्यार अशें जावचें नासलें. हांव ताका एक हात जोडून विनंती करता, मनोज परब बाब, तुका एक देवान धाडलेलो हांगासर. तुजे असलो मनीस आमकां 27 जाय. 27 तूं तर येताय जाल्यार तुजी एक आरजीची 10 तरी सिटां आमी हाडया आनी फुडें आमी बदल घडोवन हाडया. ह्या सरकाराक धाडून घालया. थँक्यू.